नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. तेलंगणा विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक उरल्यात फक्त निमणे 2 दीस. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मेहबूबनगर आनी करीमनगर हांगा केल्यो भौशीक सभा. हैदराबादांत केलो रोड शो. म्हादय संबंधात राज्य सरकार आसा खूब गंभीर. नेमिल्ले वकील ह्या प्रश्नाचेर करतात खोलायेन अभ्यास. गोंयची बाजू घट्ट आशिल्ल्यान गोंयाक मेळटलो न्याय. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. विठ्ठलापूर साखळेच्या श्री विठ्ठल रखुमाई मंदिर परिसरांत राज्यस्तरीय त्रिपुरारी पुनवेचो उत्सव. नौकानायक सुवाळो जालो व्हडा दबाज्यांत. 54व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचे खाशेलेपण म्हळ्यार ह्या महोत्सवांत 78 देशांतले चित्रपट जातात प्रदर्शित. नामनेचे चित्रपट दिग्दर्शक आनी निर्माते मायकल डगलस हांणी पणजे घेतली पत्रकार परिशद. आणि अनुसरस प्रदर्शन जाता म्हापशेच्या श्री बोडगेश्वर देवस्थाना सामकार 30 नोव्हेंबर ते 11 डिसेंबर मजगती. उक्तावण सुवाळो जातलो 1 डिसेंबराक. कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली माहिती. आणि आता खबरो विस्तारान. 30 नोव्हेंबराक जावपी तेलंगणा विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक गती आयल्या. कांय दीस उरिल्ल्यान राजकीय पक्षांचे फुडारी मतां मागपा खातीर सगळे तरेचे प्रयत्न करतात. भाजपचे म्हालगडे फुडारी अमित शाह, अनुराग सिंग ठाकूर, JP नड्डा आज तेलंगणात भौशीक सभेत वांटो घेतलो. काँग्रेसीचे फुडारी प्रियांका गांधी आनी काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हेवूय आज तेलंगणात संबोधित करतले. इतल्या मजगती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मेहबूबनगर आनी करीमनगर हांगा भौशीक सभेत उलोवप करतना राज्यांत भ्रष्टाचार करपी सगळ्यांच्या आड कडक कारवाय करतले. तशेंच जनतेचो विश्वासघात करपी फुडाऱ्यांक बंदखणीत उडोवपाचे उतर प्रधानमंत्र्यांनी दिले. तेलंगाना के गरीबों से, तेलंगाना के युवाओं से विश्वासघात करने वालों को छोड़ा नहीं जाएगा. BRS के भ्रष्टाचारियों को जेल भेजने का हमारा संकल्प है. BRS की कार के 4 पहिए और एक स्टीयरिंग कांग्रेस के पंजे से बिल्कुल अलग नहीं है. ये दोनों ही दल धर्म के आधार पर अपीजमेंट करते हैं, तुष्टीकरण करते हैं. इन दोनों ही पार्टियों ने करप्शन को बढ़ाया. इन दोनों ही पार्टियों ने परिवारवाद को बढ़ाया. इन दोनों ही पार्टियों के तुष्टीकरण को नई ऊंचाई पर पहुंचा दिया. ये दोनों पार्टियां जहां रही वहां कानून व्यवस्था चौपट हो गई. उपरांत प्रधानमंत्र्यांनी हैदराबाद हांगा एका भव्य रोड शोतूय वांटो घेतलो. ह्या वेळार तांचे सयत केंद्रीय मंत्री G. किशन रेड्डी हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्र्यांचो रोड शो पळोवपाक हजारांनी लोकांनी गर्दी केल्ली. वेंचणूक आयोगान तेलंगणा सरकाराक रायतू बंधू येवजणे अंतर्गत आर्थीक मदत वितरीत करपाक दिल्ली मान्यताय रद्द केल्या. वेंचणूक आयोगान तेलंगणा सरकाराच्या एका मंत्र्यान भौसाक संबोधित करतना ह्या रायतू बंधू येवजणे संबंधात एक घोषणा केल्ली. ही घोषणा आचारसंहितेचो भंग करपी आशिल्ली. देखून वेंचणूक आयोगान हे पावल उखल्लां. तेलंगणातल्या सगळ्या वाठारांनी आदर्श आचारसंहिता लागू आशिल्ल्यान ह्या येवजणे अंतर्गत आर्थीक मजत वितरीत करपाक येवची ना अशें वेंचणूक आयोगान म्हळां. काँग्रेसीचे फुडारी सचिन पायलट हांणी ह्या संबंधान आपलें मत उक्तायलें. People have given BRS 10 years to govern. They should have fulfilled their own promises. Small states were created to create more jobs, to create more satisfied young people. Unfortunately, in Telangana, those dreams have not been fulfilled. The unemployed allowances have not been given. So a lot of promises have been unkept. Congress party today is committed to our manifesto, and once we form the government, we will fulfill all our promises. But more importantly, now last 6 months, the amount of people who have joined the Congress party from all other political organizations tells you which way the wind is blowing.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज तिरुपती हांगा वचून वेंकटेश्वराचें दर्शन घेतलें आनी पुजा अर्चना केली। ह्या वेळार तांणी समस्त भारतीयांक बरें आरोग्य आनी समृद्धी मेळची अशी मागणी देवाकडेन केली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ही तिरुपतीक चवथी भेट आसा। हाचे पयलीं तांणी ऑक्टोबर 2015, जानेवारी 2016 आनी जून 2019 वर्सा तिरुपतीक भेट दिल्ली। जम्मू विद्यापीठाक संलग्न आशिल्ल्या महाविद्यालयांतल्या 780 विद्यार्थ्यांनी गोंयाक भेट दिली। विचारांचे दिवप घेवप, प्रादेशीक रूढी परंपरा, भाषा अशो भौगोलिक म्हायती विद्यार्थ्यांक जावची हाचे खातीर शैक्षणिक अभ्यासक्रम दौऱ्याचें आयोजन केलां। आपल्या दौऱ्यांत तांणी दिल्ली, साबरमती, अहमदाबाद, मुंबय, बेंगलुरू आनी वर्धा हांगासर भेटी दिल्यो। गोंयचे भेटेंत विद्यार्थिनींनी वास्कोंतल्या भारतीय नौदळाच्या INS हंसा आनी गोंया शिपयार्डाक भेट दिली। ह्या वेळार खबराकारांकडेन उलयतना जम्मू विद्यापीठाचे कुलगुरू उमेश राय हांणी ह्या शैक्षणिक अभ्यासक्रम दौऱ्याविशीं चड म्हायती दितना सांगलें की विद्यार्थ्यांक वेगवेगळ्या राज्यांतल्या रूढींची, परंपरांची म्हायती करून दिवपा खातीर हो उपक्रम आयोजीत केला। जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने सोचा है, लड़की पढ़ाओ लड़की बचाओ, मुझे लगता है उस अपने प्रधानमंत्री जी के उस विजन का और अपने ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के विजन को कि इसको ट्रांसलेट ज़मीन पर कैसे करते हैं, इसको लेकर के हमारे जितने एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, दे हैव जॉइंड देयर हैंड्स टुगेदर टू ट्रांसलेट द एजुकेशन एंड टू रीडिफाइन द एजुकेशन, टू डिसॉल्व द बाउंड्रीज ऑफ द सब्जेक्ट्स। एंड मुझे लगता है कि गांधी जी ने कहा था कि एक लड़की अगर शिक्षित होती है तो दो परिवार शिक्षित होते हैं, और वही हम अपनाए हैं। इसलिए इसमें केवल हमने लड़कियों का चयन किया है। यह चयन प्रोजेक्ट में है। एक प्रोजेक्ट में 6 से 8 लड़कियां हैं। इस तरह से 102 प्रोजेक्ट्स हैं, मोर देन 100 मेंटोर्स हैं, सपोर्टिंग स्टाफ हैं, कुल 800 लोग, और पूरी की पूरी ट्रेन है जो कहला रही है कॉलेज ऑन व्हील्स। तो सोसाइटल चैलेंजेस क्या हैं, नेशनल चैलेंजेस क्या हैं, हमारे कल्चर को, एग्रीकल्चर को, ट्रेड को, कॉमर्स को, सब पर हमारे बच्चे प्रोजेक्ट कर रहे हैं। कल वो बंगलोर जा रहे हैं। तो एस्ट्रोनॉमी से लेकर के, और एक प्रोजेक्ट है इस भारत बियॉन्ड अर्थ, स्पेस टूरिज्म को लेकर के। तो इस तरह से हमारे बच्चे जो राष्ट्रीय मुद्दे हैं उनको भी समझ रहे हैं, जो नेशनल चॅलेंजेस हैं उनको भी समझ रहे हैं। हे शैक्षणिक अभ्यासक्रम दौऱ्यात वाटेकार जाल्ल्या काय विद्यार्थिनींनी ह्या वेळार आपले मत उक्तायलें। जो ऑर्गेनाइज किया गया है सिर्फ लड़कियों के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट को आगे बढ़ाने के लिए। इस ट्रिप का नाम था कॉलेज ऑन व्हील्स। सो ये ट्रिप शुरू हुआ था जम्मू से 750 लड़कियों के साथ। वो लड़कियां जो अलग अलग प्रोजेक्ट में काम कर रही हैं, अलग अलग मेंटोर्स के साथ। और कटरा में हमारे ऑनरेबल LG सर ने फ्लैग ऑफ किया था इस ट्रिप का। तो जैसे हमने बताया कि ये एक रिसर्च बेस्ड ट्रिप है। इसमें हमारे ट्रिप में अलग अलग प्लेसेस इन्वॉल्व हैं, जहाँ हम जाएंगे, उन लोगों का कल्चर, लोगों की बातें, लोगों को सीखेंगे। मेनली इस ट्रिप का यही मोटिव था कि हम औरतों को आगे बढ़ाएं। हम जम्मू कश्मीर की लड़कियों को ये बताएं कि बाहर सब कैसा है, हम कैसे उनको आगे बढ़ाएं, उनको एक्सपोजर दें ताकि उनको भी सब चीज़ों के बारे में पता चले। इस टूर में आने के बाद हमने बहुत कुछ सीखा भी और बहुत कुछ हमने एक्सप्लोर भी करा। नॉलेज बहुत मिली, खुद को भी जाना और बाकियों को भी जाना। और हम सबसे पहले हमने स्टार्ट तो जम्मू से करा। जम्मू से हम दिल्ली आए, मुंबई आए, गोवा आए। यहाँ हमने वो जगहें देखी जहाँ शायद हम अपनी फैमिलीज़ के साथ तो बिल्कुल ही नहीं जा सकते, हमें अलाउड नहीं है जनरली वहाँ जाना। बहुत कुछ हमने एक्सप्लोर करा, शायद हम ये सब जान ही नहीं पाते कभी। और मोर ओवर ये हम इनिशिएटिव नरेंद्र मोदी सर की तरफ से लिया गया, जिसकी वजह से हमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिली। हम लोगों की जर्नी स्टार्ट हुई थी 19 से, और हम इंडिया के डिफरेंट स्टेट से होते हुए यहाँ आज गोवा में पहुँचे हैं। ये जर्नी हमारे लिए बहुत अमेजिंग थी, बहुत लर्निंग थी। हमने बहुत कुछ सीखा इससे। सबसे पहले जो हमने सीखा एक बच्चियों के लिए कि हम अपने माँ बाप से इतनी दिन दूर कैसे रह सकते हैं, वो सीखा। और दूसरा हमने सीखा एडजस्टमेंट, एक ट्रेड में रहते हुए हमने कैसे एडजस्ट किया वो सीखा। स्वामी विवेकानंद की भी जो उनकी अपनी लाइफ की ऑटोबायोग्राफी है, उसमें भी उन्होंने लिखा है कि एक ट्रेन जर्नी जो है वो आपकी पूरी लाइफ को
चेंज कर सकती है। तो उसी को हमने मद्देनज़र रखते हुए अपनी लाइफ को चेंज करते हुए हमने बहुत कुछ सीखा। कि हमारे अपने नेवी के बारे में, हमारी इंडियन नेवी और हमारी इंडियन एयरफोर्स कैसे काम करती है, कैसे हमें सुरक्षित रखती है, हमने वो सब सीखा। और बाकी हमने कुछ साइट्स डिस्कवर तो नहीं बोलेंगे, हमने उनको जाकर उनके बारे में पढ़ा, हमें बहुत अच्छा लगा। म्हादय प्रकरणात उलयतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगले की म्हादय संबंधात सरकार खूब गंभीरतायेन विचार करता। तांणी नेमिल्ले वकील ह्या प्रश्नाचेर खोलायेन अभ्यास करतात। सर्वोच्च न्यायालयांत म्हादय संदर्भात 5 याचिका आसात। आमची बाजू घट्ट आशिल्ल्या कारणान आमकां हातूंत जैत मेळटलें अशी आस्त मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायली। म्हादयच्या केसीच्या बाबतीत आमी सिरियसली आमचो एजी आनी कंप्लिटली पॅनल हे स्वता फाटले कितलेशेच दिसतो रिव्यू घेत आसा ते आमकां जनरल पब्लिकाक सांगपाची गरज ना। आमी ज्या पद्दतीन केसीस फायल केल्या, खरें म्हणजे कर्नाटकाचेर वायल्ड लायफ वार्डनाचेर तेंच्या फायल केल्या अगेन्स्ट दॅट आमी आमची ट्रायब्युनलाचो मॅटरूय चॅलेंज केल्या। एट प्रेझेंट 5 केसीस डिफरंट केसीस त्यो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान आसा। जर त्यो क्लब जावन लिस्टेड जाली जाल्यार सिंगल केसीस जातली, बट वी आर व्हेरी मच सिरियस and we are evidence based, we are very much strong. त्याचे आमकां कंप्लिटली खात्री आसा की आमी आमची केस जी आसा ती जिखतले। पोन्ने गोंयच्या फेस्ता संबंधान उलयतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगले की गोंयचे पुलीस फेस्ताचेर नदर दवरून आसात आनी ह्या फेस्तांत कसलोच अनुचित प्रकार घडचो न्हय म्हूण पुलीस सगळी काळजी घेतात। तरी पूण मदीं मदीं पुलीस फेस्ताक आयिल्ल्या लोकांची वळखपत्रां तपासतले। प्रेझेंट इट इज आमच्या कंप्लिटली पुलीस जे आहा पळय ते कंप्लिटली मॉनिटर करता, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी बाकीचे जे आसा पळय हे इश्यू हँडल करता। आमकां कोणाक एवॉयड करपाचें ना, बट सेक्युरिटी वायज थंयसर रिजन कांयच करपाचें ना म्हणून म्हटलेलें आसा। परत एकदां व्हेरीफाय केला इट इज नॉट 100% की प्रत्येकाक आमी तूं काडा काय ना दितात, एक रुटीनली एक चेक जावपाक जाय हेची गरज आसा। पुणेच्या रामकृष्ण मठाचे अध्यक्ष स्वामी श्रीकांतनंदजी हांणी दिवचलच्या सेतू संगमाचेर स्वामी विवेकानंदाच्या पूर्णाकृती पुतळ्याचे अनावरण केले। ह्या वेळार रामकृष्ण मठ गोवाचे सचिव स्वामी महेश मानंदजी आणि दिचोली बचाव अभियानाचे समन्वयक नरेश सावळ हाजीर आशिल्ले। वेळार उलयतना श्रीकांतनंदजी हांणी सांगले की आयचे तरणाटे पिळगेक आमच्या धर्माचे महत्व पटोवन दिवंक जाय। आयचे पिळगेक सनातन धर्म कितें तो सारको खबर ना आनी स्वामी विवेकानंद हांची शिकवण तांकां योग्य तो मार्ग दाखयतली। स्वामीजींनी शिक्षणाची व्याख्या दिली की जे शिक्षण आम्हाला चारित्र्य घडवण्यामध्ये मदत करेल, आमच्या मनाची शक्ती वाढवेल, आमच्या हृदयाचा विस्तार होईल आणि आम्ही आमच्या पायावर उभं राहायला शिकू, तेच खरं शिक्षण आहे। पण आज आपण डिग्र्या घेतो, आपण पंडित होतो, सगळी काही माहिती गोळा करतो आणि माहिती गोळा करण्यासाठी आपल्याकडे बरीच काही साधनं आहेत, यूट्यूब आहे, कॉम्प्युटर आहे, इंटरनेट आहे, पण ह्या सगळ्या गोष्टी तुम्हाला फक्त माहिती देऊ शकतात। माहिती घेणं किंवा माहिती डोक्यात कोबणं म्हणजे काही खरं शिक्षण नव्हे। तेव्हा आपलं जीवन बदललं पाहिजे। आज आपण बघतो की नवीन पिढी धर्माकडे का आकृष्ट होत नाही, कारण त्यांना धर्म चांगल्या प्रकारे समजून आपण सांगत नाही। मंदिरात गेलं पाहिजे, हे केलं पाहिजे, ते केलं पाहिजे, ह्या गोष्टीमुळे त्यांच्यावर काही विशेष प्रभाव पडणार नाही। ह्या वेळार डिचोली बचाव अभियानाचे समन्वयक नरेश सावळ हांणी आपले विचार मांडले। डिचोलीत त्यांचा पूर्णाकृती पुतळ्याचे अनावरण आज स्वामीजींच्या हस्ते झालेले आहे। या निमित्ताने स्वामी विवेकानंदांचे विचार, आचार, मार्गदर्शन, देशप्रेम, धर्म आणि राष्ट्रनिष्ठा यांची सदैव स्मृती सर्वांच्याच मनात सदैव जागृत राहाव्यात आणि हा देश सर्वार्थाने राष्ट्र म्हणून उदयास यावा ही मनोकामना उराशी बाळगून हा सगळा सोहळा संपन्न होत आहे। धर्म आणि अध्यात्म या दोन्हीचा मिलाप म्हणजे स्वामी विवेकानंद। देव, देश आणि धर्म यांची व्यवस्थित ज्यांनी सांगड घातली ते स्वामी विवेकानंद। माय डिअर सिस्टर्स अँड ब्रदर्स असे संबोधून जगाला मानवतावाद ज्यांनी पटवून दिला ते स्वामी विवेकानंद।
हा समारंभ घडून यावा ही तो श्रींची इच्छा असे मानून सर्व स्वामी विवेकानंद प्रेमीने एकत्र येऊन धर्म प्रांत जात बाजूला ठेवून राष्ट्र पुनर्बांधणीसाठी दृढ संकल्पाने प्रेरित होऊन हा आजचा सोहळा घडून आणला आहे. विठ्ठलापूर साखळेच्या श्री विठ्ठल रखुमाई मंदिराच्या परिसरांत जावपी राज्यस्तरीय त्रिपुरारी पुनवेचो उत्सव नौकानायक सुवाळो आयतारा रातचो जालो. कला आणि संस्कृती खाते, पर्यटन उदरगत महामंडळ, दीपावली उत्सव समिती विठ्ठलापूर साखळी आणि श्री विठ्ठल रखुमाई देवस्थान समिती हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ आयोजित केल्ली. राती श्रीकृष्णाची मिरवणूक जाले उपरांत वाळवंटी न्हंयेच्या पात्रांत सवायशिणींनी दीपदान केले. ह्या नौकानयन सर्तीन 25 नौकांनी वांटो घेतिल्लो. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या उत्सवा निमतान भाविकांक शुभेच्छा दिल्यो. विद्वानी पौर्णिमा आमच्या साखळेत विठ्ठलाच्या मंदिराच्या आवारात खूप मोठ्या प्रमाणात आम्ही मनयता. दर वर्सा नौकानयन स्पर्धा, परत दीपदान, सर्गे अश्यो वेगवेगळ्यो स्पर्धा हांगासर जाता. हांव सगळ्या समेस्त गोंयांतल्यान सगळे जे लोक आयल्या त्या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. जे नौका तयार करता असे जे आमचे सगळे भुरगे 25 नौका जे हांगासर हाडल्यो तांचे खूप खूप अभिनंदन. आणि अशी दर वर्सा त्रिपुरारी पौर्णिमा जे स्टेट फेस्टिवल गोंय सरकारच्या इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट, टुरिजम डिपार्टमेंट आणि आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट हाच्या वतीन अजुनूय बी फुडें खूप मोठ्या प्रमाणात जावचें हाच्या खातीर शुभेच्छा. खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानचो विसव. I've always had pets since childhood, which changed my life completely. But I never had a pet, not even a fish. You know, you're lucky if you have dog's hair on your coat. For many people, pet is like a family. In this show, we talk about human-pet bonding, love and compassion for animals and much more. It just warms my heart to be around them all the time. In fact, I'm warmed up with the idea of adopting one. Who knows, after watching this show, you might too. Don't forget to catch us live on your favorite show. Best friend forever. Best friend forever. Best friend forever. विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो. उत्तराखंडाच्या उत्तरकाशी हांगा सिलक्याऱ्या बोगद्यांत फाटले 16 दीस अडकून पडिल्ल्या 41 कामगारांक सुरक्षीत भायर काडपाचें काम झुजा पावंड्यार सुरू आसा. ऑपरेशन जिंदगी मोहिमे अंतर्गत ऑगर मशीन वापरून खणकाम सुरू आशिल्लें, पूण ह्या मशिनांत तांत्रीक आडमेळी आयिल्ल्यान आतां मॅन्युअल ड्रिलिंगाचो वापर करून मुखार वाट करतले. रॅट मायनरांचो पंगड 800 मिलीमीटर पायपांतल्यान भितर वचून मलबो खणून पायप 10 मीटर फुडें व्हरपा खातीर मार्ग तयार करतले. ते भायर 40 मिटरा परस चड वर्टिकल ड्रिलिंग करपाकूय यंत्रणेक यश आयलां. केंद्रीय मंत्री वी.के. सिंग, प्रधानमंत्र्यांचे मुखेल सचिव पी.के. मिश्रा, केंद्रीय घर सचिव अजय भल्ला तशेंच उत्तराखंडाचे मुखेल सचिव सुखबीर सिंग सांधू हांणी बोगद्यांत वचून बचाव कामाची पळोवणी केली. बचाव कामाविशीं निवृत्त लेफ्टनंट जनरल सय्यद अता हसनैन हांणी पत्रकार परिशद घेवन खबराकारांक सविस्तर माहिती दिली. किया जा रहा है, इक्विपमेंट जो भी जरूरत है उसके मुताबिक हुक्म के मुताबिक लाया जा रहा है. एक मीटरोलॉजिकल रिपोर्ट के मुताबिक अभी एक येलो अलर्ट है IMD से, जिसके मतलब एक लाइट रेन, थोड़ी धीमी बारिश वहां पर हो सकती है अगले 24 से 48 घंटे में. बट इसका कोई अंदेशा ऐसा नहीं है कि इससे काम पर किसी तरह की बाधा पड़ेगी. मैं दोबारा आश्वासन देना चाहता हूं, जितने वहां पर हमारे फंसे हुए वर्कर्स हैं, भाई हैं, वो सब रेस्क्यू किए जाएंगे और अपने परिवारों के साथ वो रीयूनाइट होंगे.
भारतीय जनता पक्षान दिल्ली सरकाराच्या दिल्ली जल बोर्डा संबंधातल्या कथित भ्रष्टाचाराचेर खर टिका केल्या। मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांच्या सरकाराच्या दर एका खात्यान भ्रष्टाचार चलता। सगळे लोक अरविंद केजरीवाल हांका भ्रष्टाचार आणि बेमानी खातीर सदांच याद करतले। दिल्ली जल बोर्डाच्या 10 STP प्रकल्पांत कोट्यांनी रुपयांचो घोटाळो जाला अशी माहिती भाजपाचे म्हणयारे गौरव भाटिया हांणी आज घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली। कोई पर्याय है, बेईमानी और घोटाले के लिए कोई जाना जाएगा, लूट खसोट का कोई एक्सपर्ट और कमीशन खोरी में माहिर कोई है, तो वो केवल और केवल कट्टर बेईमान पापी आपके कन्वीनर अरविंद केजरीवाल। किसी विभाग में कोई सरकारी काम होगा तो दौड़ा दौड़ा एक राजनीतिक व्यक्ति कट्टर बेईमान अरविंद केजरीवाल आएगा और कहेगा मेरी कमीशन का क्या, आया हूं तो कुछ तो लेके जाऊंगा। ह्या वर्सा सरस प्रदर्शन म्हापशा श्री बोडगेश्वर देवळा सामकार जातले। हे प्रदर्शन 30 नोव्हेंबर 2023 ते 11 डिसेंबर 2023 मेरेन चलतले। प्रदर्शनाचे उक्तावण 1 डिसेंबराक जातले। ह्या प्रदर्शनात वट्ट 200 स्टॉल आसतले आणि तातूंतले 60 स्टॉल हे आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, पंजाब, केरळ, तमिळनाडू, गुजरात, महाराष्ट्र आणि हेर राज्यातल्या आपमजत गटांक दितले अशी माहिती कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी आज घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली। ह्या सरसाचे रितसर उद्घाटन जे आसा तो ऑफिशियली उद्घाटन जे आसा, जरी आमी 30 तारखेक सुद्दां जर आमी बाजार जो सुरू करतात जाल्यार ताजें ऑफिशियल उद्घाटन आमी 1 डिसेंबर करतले। कारण ज्या वेळाचेर पयलेच दिसा ज्या वेळाचेर आमचे सगळे स्टॉल्स किंवा जे आर्टिजन जे येतात तांकां थोडोसो सेटअप करपा खातीर थोडोसो वेळ लागता आणि म्हणूनच तशी गैरसोय जावची न्ही म्हणून एकंदरीत हो जो उद्घाटनाचो जो सोहळो जो आसा तो आमी 1 डिसेंबर 2023 सांजेच्या बरोबर 5 वरांचेर आमी करपाचें ठरयल्लें आसा। नामनेचे चित्रपट निर्माते आणि दिग्दर्शक मायकल डगलस हांणी आज पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगले की गोंयच्या 54व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाक बरो प्रतिसाद मेळ्ळा। या महोत्सवाचे खाशेलेपण म्हळ्यार या महोत्सवात 78 देशांतले चित्रपट प्रदर्शित जातात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला केंद्र सरकाराचे माहिती आणि वितरावण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर चित्रपट महोत्सव यशस्वी करपा खातीर भरपूर प्रयत्न करतात। Well, as I mentioned, I do think that under Minister Thakur, as well as Prime Minister Modi, the last few years you've seen more money put into the production and financing of films. It's been a very successful time. I also think there's more and more, and I think sort of the spirit of this festival and the beauty of this festival is you had 78 foreign countries represented, and it's only a reflection of the strength of your Indian filming, which is renowned and known around the world. So I think you're in very, very good hands. I think it's beginning to, even with all of the success here in India, it's traveling more and more, and streaming is playing a very important part. I think for all of us, as we're seeing movies from different countries. And for me, this is the magic and the beauty and the joy of why I love this business so much, is the international connections. I mean, with all the different languages we speak, movies share the same language. You know, audiences from wherever you are in the world can understand what's going on. Movies bring us closer together. And I think that's a very important aspect of it. चीनात सध्या पातळिल्ल्या श्वसन दुयेसाच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकारान सगळीं राज्यां आनी केंद्र शासीत प्रदेशांक भलायकी संबंदान नियाळ घेवपाचो निर्णय घेतला। चीनातल्या उत्तर वाठारांत ल्हान भुरग्यांमदीं श्वासोश्वास घेवपाच्या दुयेसा संबंदांत खुबश्यो कागाळी येत आसात। ह्या परिस्थितीचेर केंद्र सरकाराचे भलायकी मंत्रालय बायकाळेन नदर दवरून आसा आनी सध्या तरी भारतांत कसलीच भिरांत ना अशें मंत्रालयान स्पश्ट केलां। सादुरतायेचो उपाय म्हूण सगळीं राज्यां आनी केंद्र शासीत प्रदेशांनी कोविड प्रतिबंधा खातीर चळणुकेंत हाडिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांचें पालन करचें अशें भलायकी मंत्रालयान कळीत केलां।
खबरापत्रांत परत एकदा घेऊया एक लहानसा विसव. नमस्ते लैंड. मरहबन इलल हिंद. सलाम इंडिया. नमस्ते इंडिया. नमस्कार भारत. नहनु हुनूर. इंडिया. माँ हिंदी हस्ती. हिंदियानी. सलाम हिंदुस्तान. We are India. Running, jumping, dancing and grabbing. Tuning into style, health and grooming with cool, cute, charming faces. They are our pets, our best friends forever. Every Sunday 7 p.m. only on DD National. विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो. भारत आनी ऑस्ट्रेलिया मजगती काल तिरुअनंतपुरम हांगा जाल्ल्या 20 षटकांच्या क्रिकेट खेळांत भारतान ऑस्ट्रेलियाचेर 44 धांवड्यांनी जैत जोडलें. भारतान सुरवेक फलंदाजी करून 4 गडे वगडावन 235 धांवड्यो केल्यो, पूण ऑस्ट्रेलियाचो पंगड ही मोख साध्य करूंक शकलो ना. तांचो पंगड 9 गडे वगडावन फक्त 191 धांवड्यो काडूंक शकलो. ह्या जैताक लागून भारताक 5 सामन्याच्या माळेंत 2-0 अशी आघाडी मेळ्ळ्या. ह्या माळेंतलो तिसरो खेळ फाल्यां गुवाहाटी हांगा जातलो. आता पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केल्या त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 34 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. तेलंगणा विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक उरल्यात फक्त निमणे 2 दीस. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मेहबूबनगर आनी करीमनगर हांगा केल्यो भौशीक सभा. हैदराबादांत केलो रोड शो. म्हादय संबंधात राज्य सरकार आसा खूब गंभीर. सरकारान नेमिल्ले वकील ह्या प्रश्नाचेर करतात खोलायेन अभ्यास. गोंयची बाजू घट्ट आशिल्ल्यान गोंयाक मेळटलो न्याय. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. विठ्ठलापूर साखळेच्या श्री विठ्ठल रखुमाई मंदिर परिसरांत राज्यस्तरीय त्रिपुरारी पुनवेचो उत्सव आनी नौकानायक सुवाळो जालो व्हडा दबाज्यांत. 54व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचे खाशेलेपण म्हळ्यार ह्या महोत्सवांत 78 देशांतले चित्रपट जातात प्रदर्शित. नामनेचे चित्रपट दिग्दर्शक आनी निर्माते मायकल डगलस हांणी पणजे घेतली पत्रकार परिशद. आनी अनुसरस प्रदर्शन जाता म्हापशेच्या श्री बोडगेश्वर देवस्थाना सामकार 30 नोव्हेंबर ते 11 डिसेंबर मजगती. उक्तावण सुवाळो जातलो 1 डिसेंबराक. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली माहिती. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचे फेसबुक पेज डीडी न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवा तुम्ही पळोवपाक शकतात. तशेंच डीडी गोवा चॅनल आता टाटा प्लेचेर चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात. हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळा फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.